गव्हर्मेंट डिपार्टमेंटाचे सर्वे डिपार्टमेंटाचे लोक पावले आनी तितून थंयसरलो लोकल आमदारूय आसलो। त्या लोकांची मागणी इतकी जातली की जर कसलो प्लांट येता वेस्ट मॅनेजमेंटाचो प्लांट येता किंवा आनी कसलो प्लांट येता जाल्यार तांकां गांवकारांक जो गांव जो आसा पळय तांकां कित्याक येता पळय ते तांकां पयलीं सांगपाक जाय आसलें। जी लोकल बॉडी आसा पंचायत बॉडी जी आसा पळय ते पंचायत बॉडीक सुद्दां आमदारान आनी सरकारान कांयच कळिल्लें ना की थंयसर कितें येता ते डायरेक्टली थंय येयले आनी जवळ जवळ 5:30 पुलीस हाडून थंयसर सर्वे हें करपाक गेले। लोकांनी थंयसर ती सर्वे आडोवपाची खूब ट्राय केली तरी आसतना ते बळजबरीन थंयसर तेंच्यांनी ते सर्वे केले आनी काही लोकांक थंयसर तेंच्यांनी अरेस्ट करून पुलीस स्टेशनान सुद्दां व्हेले। पण हो खंयचो कायदो ही दादागिरी कित्याक करपाक जाय? जर कसलो प्लांट बरो वायट येता जाल्यार गांवकारांक सांगून तांकां विश्वासाक घेवन कितें ते काम करपाक जाय। त्या खातीर तेंच्यांनी सगळ्या गांवांनी सगळे गांवकारी मेळोन थंयसर एक मिटींग घेतली की हो जो प्लांट येवपाचो आसा तो कसलो येवपाक तो प्लांट आमच्या गांवांत नाका। जर आमी बारीक जर पळोवंक जाल्यार हो कुडचिरो जो गांव जो आसा पळय तो सारको नेचरान भरलेलो आसा। थंयसर अशें एकदम सुखी हें आसा तेंचें लायफ आसा हें करतात नेचर बरें आसा। हे सरकाराक हे असले नेचर आसलेले गांव काबार करपाक कित्याक सोदता तेंच कळना। हांव तुमच्या मार्फत एक सरकाराकूय क्वेश्चन करूंक येता 2012च्यान मायनींग बंद जाल्लेली आसा आतां ते ब्लॉक अलॉट केल्लेले आसा। अशी मायनींग कितकीशीच पीट आसा ओपन पीट आसा इतकी मायनींग पडलेले आसा थंयसर हे असले प्लांट वेस्ट मॅनेजमेंट प्लांट थंयसर कित्याक व्हरना? इको जागो पडलेलो आसा सरकारान ऑलरेडी मायनींग जे जागे आसले पळय ते घेतलेले आपल्या ताब्यान करून घेतलेले आसा। असे बरे नेचर जे गांव आसले पळय थंयसर तुमी पाड घालून कित्याक येता तेच कळना। म्हणून काल तेंच्यांनी गांववाल्यांनी पंचायतीक विचारलेले आनी तांकां सांगलेले की आमकां स्पेशल ग्राम सभा जाय। पूण 2 दिसां भितर तेंच्यांनी काल आयतार आसलो ग्राम सभा जाली तेंच्या देवळान सातेरी देवूळ जे आसा पळय थंयसर ग्राम सभा आनी ते हेका अख्खो गांव जवळ जवळ 2-2.5 ते 3,000 लोक थंयसर ग्राम सभेक पावले आनी सर्वानुमते तेंच्यांनी एक ठराव घेतलेलो आसा की आमकां हो कसलोच प्लांट जो जाय तो कुडचिरे गांवांत आमी अलाउड करचे ना आनी गव्हर्मेंटान तो फोर्सिबली हाडचो न्हू। म्हणून मुद्दाम आमी हो जो प्रश्न आसा पळय तो आमच्या गोवा फॉरवर्ड पार्टीचो अध्यक्ष आसा बाब विजय सरदेसाय हेच्या कानार घातलेलो आनी तेणी सांगला तांकां म्हाज्या मार्फत तांकां सामको फूल सपोर्ट आसतलो जे वायट ते वायट बरें ते बरें ते बरें हे गोष्टीक आमचे गोवा फॉरवर्ड पार्टी तांकां सपोर्ट करतली। म्हणून आमी जो मेमोरंडम आसा पळय तेंची जी फिलिंग्स जे कितें आसा पळय ते नॉर्थ गोवा कलेक्टराक दिवपाक गेल्ले कारण ती कलेक्टर मॅडम खंयसर तरी मिटींग आसा म्हणून आमी डेप्युटी कलेक्टराक मेळिल्ले आसा तेणी जे आमचे मेमोरंडम आसा ते घेतलेले आसा आनी जे कितें कारवाई करपाक जाय जो प्रोसेस कितें करपाक जाय तो आमी फुडें करतले म्हणटाले। हांव इतकेंच सांगूंक सोदता ह्या सरकाराक की दादागिरी तुमकां मेजॉरिटी आसा म्हणून दादागिरी करूं नाकात। लास्टाक स्टेट म्हटल्यार मनीस जे स्टेटीन लोक रावता पळय तेच म्हणजे स्टेट आसता ती अशी दादागिरी करून चलची ना। आनी हे जर अशेंच जर फुडें जालें आमचें एकूच तांकां निवेदन आसा आनी एक रिक्वेस्ट आसा की बळजबरीन कसलोच प्लांट हाडपाचें ह्या गांवांत तुमी ट्राय करूं नाका। गांवकारी सामर्थ्य आसा हे कसलो प्लांट हाडपाचो तांकां धाडून घालपाकूच ते सामर्थ्य आसा ते गांव प्रोटेक्ट करपाक सदांच फुडें आसतले एक वेळ उपाशी रावतले पूण गांवाक प्रोटेस्ट करतले ते। आनी खंयच्या डिपार्टमेंटाक तुमी लेटर केल्ल्या करपाचें बी ना ऑलरेडी काल तेंच्या गांववाल्यांनी लोकल पंचायतीक घेवन ग्राम सभा घेतलेली आसा। जो पळय प्रोसेस जो आसा गव्हर्मेंट जो प्रोसेस आसा जो ठराव घेतलेलो आसा तो त्या डिपार्टमेंटा मार्फत जातलो। हे आमी स्पेशल आमच्या गोवा फॉरवर्ड पार्टीच्या वटेनच्यान नॉर्थ गोवा कलेक्टराक दिल्लेलो आसा जेणे करून फाल्यां अशें जावंक जायना की मनमानी करूंक जाय अशें ना। कोण तरी आसा ओपोजिशन कोण तरी बाबा तेंची वासपूस घेवपाक आसा हे आमकां दाखोवन दिवपाचें आसा आनी जर गव्हर्मेंट तशेंच जर फुडें जालें जाल्यार आमी फाटीं फुडें वाट पळोवचें ना। विलेजर्स आनी लोकल MLA कितें मेळोन तांकां समजूत करपाची ट्राय केल्ली पळय ही एक वायट दिसता तुमकां सांगपाक म्हणल्यार तुमकां हांवें जशें म्हटलें त्या प्रमाणे सर्वे करपाक जाल्यार 5:30 लोक पुलिसांक घेवन सर्वे करपाची गरज ना। तो शांत गांव आमचो थंयसर कसली मारामारी खून बीन थंयसर जातलें कांय जायना आनी लोक सुद्दां आपले पोट हातपाय मारतात आनी पोट भरतात जाल्यार 5:30 पुलीस हाडून तो सर्वे करपाची कसली गरज आसली? बरें पंचायतीक जेन्ना पळय तेंच्यांनी क्वेश्चन केलो की तुमकां कितें खबर आसा काय ना ते म्हणटा आमकां त्या प्लांटा बद्दल कांयच खबर ना म्हणटा। कितें तरी सांगपाक जाय तांकां विश्वासान घेवपाक जाय काय नाका? पंचायत सांगता आमकां खबर ना आनी तो डायरेक्ट MLA येता आनी तूं सर्वे करता आनी तो त्या उलट ते व्हिडिओचेर आसा लोकल MLA सांगता की आपूण हे सर्वे जे आसा ते स्टॉप करूंक शकना म्हणटा कितें जाता तें करा म्हणटा। म्हणजे ही जर भाशा आसा जाल्यार कितको मत मारलेलो आसा ह्या सरकाराक आनी त्या आमदाराक ते तुमीच चिंता। हे बरोबर आसा ती पंचायत म्हणटा पंचायत 7 आनी 8 जाणां मेंबर जाले म्हणून अख्खो गांव जालो असं म्हणून शकना। ही जी गोष्ट आसा बरोबर तेणी म्हटलें पंचायत बरोबर आसा जाल्यार पंचायत बोर्डून जेन्ना पळय मिटींग जाली ग्रामस्थांची जाल्यार तेंच्यांनी तांकांच क्वेश्चन केलो सरपंचाक आनी पंचाक क्वेश्चन केलो
की तुम्ही हे जे प्रेझेंटेशन आसा किंवा जे प्लांट कसलो येवपाचो आसा पळय तेजे तुम्ही गांवकारांक सांगूंक ना कित्याक तांकां विश्वासान कित्याक घेवंक ना कसलो प्लांट येवपाचो आसा केन्ना येवपाचो आसा कितें आसा हे तेंच्यांनी काय सांगूना डायरेक्टली सर्वे करपाक गेले म्हणून तांकां खंयसर तरी शंका येयली न्हय 100%. जर आमदार सांगता की पंचायत बॉडीक जर हें केलें जाल्यार आमदाराची आनी पंचायत बॉडीची ती ड्युटी जायना की लोकां पर्यंत तो विशय मांडपाक जाय म्हणून तांकां विश्वासान घेवपाक जाय न्हय. पण कसलो प्लांट तो कितें सांगला कितें ते हे आता सांगता की कन्स्ट्रक्शन डॅब्रीज प्लांट म्हणटा. आतां जर बारीक पळोवंक वचीत डॅब्रीज हो वर्ड कित्याक म्हणटा वेस्ट प्रॉडक्टूच म्हणटा न्हू. म्हणजे सरकार कितें ते वर्ड एक खंयचो तरी चेंज करून लोकांक उडोवपाचें सोदता काय म्हणून वेस्ट घाले जाल्यार लोकांक वेस्ट कशें दिसतलें. फाल्यां ताका हो डॅब्रीज म्हणून दाखयलो जाल्यार ते डॅब्रीजान ते सगळे वेस्ट प्रॉडक्ट येयले म्हणटकूच हें कितें आसा हे लोकांच्या कानान घालपाक सरकार सध्या आसा आनी चलतात हे लोकांच्या कानान घालूनच सध्या सरकार चलता. म्हाका दिसता आमची म्हणणी कितें आमी सैमाचेर आड वचप ना. वी हॅव टू बी प्रोएक्टीव. हालीं आतां मनशाचे उदरगत आनी सुदारणा म्हणून म्हणटात म्हणल्यार ते प्रोजेक्ट सगळे डेट्रिमेंटल. दे हॅव ऑल प्रूव टू बी रॉंग अँड अनसायंटिफीक. सो वॉट वी आर सेयींग इज वी आर नॉट अगेन्स्ट एनीबडी. तुज्या घरान कितें चल्लां तें हाडून म्हज्या घरान उडयनाका. इतले सगळे विलेजीचो कचरो हाडून एक विलेजीन घालप तें सारकें न्ही. आनी आमचो पाणी पुरवठा आर वॉटर रिसोर्स इज एलिक्झीर ऑफ लायफ. आमकां उदक ना जाल्यार जगपाक शक्य ना. तेन्ना थंय 32 स्प्रिंग्स आसा. दॅट इज द ओरिजीन ऑफ द ओन्ली फ्रेश वॉटर रिवर साल. आनी हे सगळें आमी बाळगून दवरपाक जाय. वी हॅव टू कन्जर्व, वी हॅव टू प्रिजर्व. दे आर सेयींग अबाउट कन्जर्वींग नेचर हॅबिटेट्स एंड देन दे आर गोईंग एंड पुटींग दीस कायंड ऑफ प्रोजेक्ट्स. आय थिंक समवेअर हियर द मेजर प्रॉब्लम इज देर इज an attitude of taking for granted and doing anything without scientific approach to it. The pollution control board ते कितें करतात आमी सामान्य मनीस आमकां दिसता जो कचरो आमी करता तो आमी योग्य तरेन ताका जबाबदारी दवरपाक जाय. सेग्रिगेशन करपाक जाय एट सोर्स. तें केलें जाल्यार व्हडले प्रॉब्लेम जायना. आनी हाल्ली आतां गेल्या 10-12 वर्सान सुप्रीम कोर्टान साकून नॅशनल ग्रीन ट्रायब्युनलाचे ह्या ऑर्डरी आयला. सो देर इज अ लॉ इन प्लेस टू डिसेंट्रलायज. म्हणजे तूं थंय घाण करतलो आनी हांगा हाडून उडयतलो तें आमकां बी तें योग्य लागना. इट इज नॉट करेक्ट टू डम्प 17 villages waste in one village and deprive them of their clean environment, their clean water, their habitat. What they are doing, and this is आता पयलीं कितलो आशिल्लो तो 300 कोटी कितलो मायज आशिल्लो आतां वॅल्यू ऑफ दॅट प्रोजेक्ट. आमी म्हणटा डिसेंट्रलायज केलें जाल्यार अर्दान सुद्दां न्ही अर्दाच्या अर्दान सगळे प्रॉब्लेम सॉल्व जातले. एम्प्लॉयमेंट जनरेशन जातलें. लोकांक कळटलें बाबा आपलो कचरो कोयर कसो करप योग्य पद्दतीन ताची आमी दखल घेवप. कोणी हाडून उडयतलो आनी आमी काडटले. आतां वता खंय ब्लायंड स्पॉट्स करता ते. But some villages have managed their garbage and they are putting efforts and they are showing results. This should be encouraged. And Goa Waste Management Corporation, सालिगांवचो जो प्लांट आसा, it is a failure. ते लोक बाबडे सालिगांवचे इतले त्रासता. सगळी घाण, सगळी हळशी, तांची ती सालमोना रिवर आसा ती पॅड्यार जाली, प्रदुशीत जाली. हे म्हाका दिसता इज सॉल्विंग अ प्रॉब्लम. आमी आनी प्रॉब्लम तयार करतात. सो आमचें आव्हान सरकाराक ताका बंद लावन वैज्ञानीक पद्दतीन बरें तें सोल्युशन आमी आपणावपाक जाय. सो वी डोंट नीड टू डू इट एज अ प्रोजेक्ट ऑफ दीस एंड दॅट मल्टी क्रोड. तेच पयशे आमी आनी कित्याकय इन्फ्रास्ट्रक्चर ऑर हेल्थ ऑर एनी अदर दीस लायक लॉ एन्फोर्समेंट ते बाबडे पुलिसांक बी कांय ना. आतां कितले मारहाण दखल जाता, सगळ्याचे रेप केसीस जाता. इम्प्रूव दोज सेक्युरिटी मेजर्स नो विथ दॅट मनी. वाय यू आर पुटिंग इट इन द गार्बेज वेर इट इज नॉट रिक्वायर्ड. देर इज अ सोल्युशन टू इट. वी आर प्रोएक्टीव. वी वॉन्ट अ सोल्युशन. आमचे विलेजीन कितें जाता ते आमकां कोयर दवरपाक जागो ना, दुसऱ्याच्या विलेजीन वचून उडोवया हें बरोबर न्ही. प्रत्येकान आपल्या घरान आपूण कसो रावता तशी नीट नेटकेपणान आनी क्लेनलीनेस शूड बी अ वर्च्यू and enforced. And if those buildings are being built by Delhiwalas for second homes, what will the Goans do? They Delhi वतले आपलो कचरो घेवन.
So you must have your STP, you must have your composting, you must have your zero level liquid discharge in proper place. तुम्ही मल्टी ड्वेलिंग परवानगी दिता चीफ टाउन प्लॅनर की त्याचेर परवानगी दितात. म्हणजे दुसरे कडल्यान लोक आयले 650 युनिट्स बांधले आणि तांचो कचरो काडपाक मागीर दॅट पुअर विलेज इज रिस्पॉन्सिबल. You have your own facilities in place that you can take care of yourself. Only then come and live with us. गोंयचे आतां सगळे लोक भायर वता आनी कोण रावता गोंयांत आनी गोंयाक कसलो प्रॉब्लेम जाता हे कचरे घालपी लोक हाडपाचो. We should avoid this. We should live within our means and according to our per capita consumption. हे पयलें म्हणल्यार मुखेल चूक आसा चीफ टाउन प्लॅनर एंड पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड. And the government should be advised by proper experts and they should implement the Supreme Court order, the National Green Tribunal order to decentralize and manage at source. तो ह्या भरघोस ते ट्रक हाडले आनी खंयच्या वाड्यान व्हेले तें जावचें ना. दॅट इज ओन्ली वेस्ट. कार्बन फूटप्रिंट ऑल्सो आमचो वाडटलो. म्हाका दिसता आमी दिला ते सुचोवणी त्या मिनिस्टरान दखल घेतलो आनी ताचेर येवजण करून बरो निर्णय घेतलो. वो वेस्ट मॅनेजमेंट प्लांट पळय येता न्ही 250 TPD वेर्ना प्लॅटिवाचेर वेर्ना इंडस्ट्रियल एस्टेटीन वो आमी 2022 पयल्याच्यान तेजी हें आसा निशेध केल्लो आहा. आनी पयलींचो जो आमदार आसलो तेका लोकांनी वचून तें निवेदन दिल्लें आनी तेन्ना ताणें ते ऑथॉरिटी कडेन ऑब्जेक्शन हाडलेलें. तेजे फाटल्यान नवो आमदार आयलो. नवे आमदाराक आमी 2022 परत ताका पत्र दिलें आनी डेलिगेशन वचून मेळ्ळें की बाबा हो प्लांट आयल्यार हांगा कसले कसले प्रॉब्लेमां जावपाक शकता, एनवायरमेंट कसो डिस्ट्रॅक्ट जावपाक शकता, आमलोर लेक आसा ती वॉटर बॉडी कशी इफेक्ट जावपाक शकता. आनी हो येदो व्हडलो प्रकल्प येता तांणी प्रपोज केला तो प्रकल्प की कमीचो न्ही. हो 33 काय 36 विलेजीस हांगा वेस्ट घेवन येवपाचे आसा आनी 3 म्युनिसिपॅलिटीज. एका वराक 10 कमीचे कमी म्हणल्यार 10 ट्रक रस्त्यार वयर सरतले हे डोंगरार. आनी इतले जे पळय रस्ते आसा हो कचरो घेवन येवपाचे थंयचेर कशी घाण जातली तें कोणाकूय जाय जाल्यार तांणी ते सालिगांव वेस्ट मॅनेजमेंट आसा पळय ते प्लांटाची परिस्थिती वचून पळयची आनी ते सरावंडींग विलेजीस आनी ते रस्ते आसा पळय ते कशे घाण जाल्या पळय आनी थंय कसो एनवायरमेंटल डिजास्टर जाला रस्त्याचो जागाचो आनी जे पळय तुजे वॉटर बॉडी स्प्रिंग्स बी आसा पळय तांचो कसलो डिजास्टर जाला जाल्यार ते थंयचे स्थानीक लोक आसा तो सारको वेवस्थीत सांगपाक शकता. हें आमी आमच्या आमदाराकूय सांगिल्लें 2022 आनी ताणें एकॉर्डिंगली हो आमचो इनपूट घेवन ताणें 2022 तो डिफेक्ट जावचे पयलीं ताणें फ्लोर ऑफ द हावजाचेर हो प्रस्ताव मांडलो आनी ताचे व्हिडियोय आसा. प्रस्ताव मांडला पळय ताचो व्हिडियोय आसा. ताणें हे प्लांटाचेर निशेध केल्लो आनी सरकारा कडेन विनंती केल्ली की अशें हे कन्सर्न्स आसा आनी हें तुमी हेजेर दखल घेवची. एनवायरमेंट मिनिस्टर म्हणून ताणें एनवायरमेंट मिनिस्ट्रीक ताणें हें केल्लें रिक्वेस्ट केल्लो की एनवायरमेंटाचेर इफेक्ट जातलो म्हणून आनी हो प्लांट तुमी ड्रॉप करचो म्हणून अशी तेजी अपेक्षा आसली. पूण अकस्मात म्हाका दिसता काल खंय तरी ताणें एक पत्रकार परिशदेन काय खंय मिटिंगेक ताणें पत्रकारांक म्हणलां की आपणा फुड्यान कोणूच येवंक ना म्हणून. आनी ही आमकां म्हायती आयली पत्रांचेर आयलें चॅनलांचेर आयलें. आमी हे लोक जे पळय तेजे कडेन हें पत्र घेवन गेल्ले ते आमकां एक व्हडलो शॉक जाल्लो आसा की अशें मंत्रान आतां स्विच ओवर जातकीर दुसरे पार्टीन की आपणें अशें स्टँड चेंज करप आनी लोकां समोर अशी उलोवप की आमकां ही चुकीचें दिसता हे मंत्र्यान कितें उलयलां तें. कित्याक आमी फोट मारपाक शकना. ताणें ताका जें पळय आमी निवेदन दिल्लें ताजो कॉपी ताज्या PN सायन मारलेली आमचे कडेन आसा. ताणें आमचे कडेन कितें डिस्कस केल्लें तें आमकां खबर आसा आनी जें आमचे कडेन डिस्कस केल्लें तेंच ताणें वचून एसेंब्लीन कितें उलयलां पळय तें रिकॉर्डान आसा, ते व्हिडियोज आसा. आनी असो कितें काय म्हणून एनवायरमेंट मिनिस्टर आमचो आमदार जावन अशें उलोवप की स्वताक आमकां अशी लज दिसता की आमकां विकून उडयता म्हणून.
हें खरें म्हणल्यार म्हाका दिसता आमदारान पयलो तो आमचो आमदार मागीर तो एनवायरमेंट मिनिस्टर आमकां दिसता प्रायमरीली आमचो आमदार जावन ताणें अशें उलोवप न्ही जेन्ना पळय तुका पूर्ण खबर आहा आपण्या फुड्यान तुमी सगळे लोक आयिल्ले डिस्कस केल्ले आपणें सायन मारून तुमकां एक्नॉलेजमेंट दिलें लेटर आनी तूं फ्लोर ऑफ द हावजाचेर उलयला आमच्या वतींतल्यान आमची भावना घेवन तूं फ्लोर ऑफ द एसेंब्लीन उलयला जेन्ना तूं काँग्रेसीचो आमदार आसलो तेन्ना आनी आयज तूं बीजेपीचो मंत्री जाला आनी तूं उलटें उलयता म्हणल्यार हें लोकांक मात तरी बरें दिसूंक ना आमी जे पळय मनीस जे पळय आमी गेल्ले तेजे फुडल्यान आमचें पत्र घेवन आमकां हो एक शॉक जाल्लो आहा